हॅलो. आता म्हाका एक सांगात, मेन्सीस म्हणल्यार कितें? कोण सांगशात म्हाका? सगळ्यांनी म्हजे कडेन उलोवपाचें आं. ओग्गीच कित्याक जावपाक जाय? गरज आसा? सांगा सांगा, उलयात. लजोक ना ह्या हाका लागून. मेन्सीस कित्याक इम्पॉर्टंट आमकां? एक ह्युमन रेस, एक बायल मनीस, एक ल्हान चली आसता, ते व्हड जातकीर एक बायल जाता आनी ते बायल जातकीर एका भुरग्याक जन्मा घालूं शकता. टू कंटिन्यू द ह्युमन रेस, ताका लागून रिप्रोडक्शन जाय आनी तेन्ना ते मेन्सीस जावन आमची बॉडी तयार करता. तू डायग्राम दिल्लो आसा हांगा ए ओवरीज, ताका फॅलोपियन ट्यूब म्हणटात. हांगा फंडस ऑफ द युट्रस म्हणटात. हातूनच बेबी तयार जाता. आनी हे तुगेली सकयली वाट, ज्या जाग्या वयल्यान आमचे रगत भायर सरपाक जाता हांगा. आतां मेन्सीस म्हणल्यार कितें? जेन्ना आमच्या आंगान मेन्सीस स्टार्ट जावपाची एज कितें आसा? सांग. 12. आफ्टर 12 इयर्स, म्हणजे आमी जेन्ना 7th स्टँडर्ड, एप्रॉक्सिमेटली 7th स्टँडर्डाक आफ्टर 12 इयर्स, इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. जावपाकूच जाय. पिरियड्स म्हणटा ते जावपाकूच जाय एका चलये भुरग्याक. एक भुरगें, एक चली ल्हान आसतनाच्यान एक व्हड जाता केन्ना म्हणटा? पेरेंट्स आनी केपेचे, म्हणजे पयलीं सान भुरगेपणाक सान एक बरें भुरगें, आनी ताणें आज तुमकां इतलें सुंदर लेक्चर सांगलें. तुमकां सगळ्यांक हें खबर आसा, पूण याद करून दिवपाक जाय. एक याद करून दिवपाक. हांव तुमकां चड कांय सांगना. तुमकां सगळ्यांक मनाक कितें तरी डावट आसा काय ना? खूब जाणांक आसा, पूण विचारनाका. ओपन जाया. आज आमी कोण ना, तुमीच आसा. भुरग्या तुमीच आसा. तुमी विचारा डॉक्टराक. डॉक्टरा कडेन सगळें सांगपाक जाय. दुयेंस म्हणटे डॉक्टरा कडेन लोन दाखोवपाक जाय. नमस्कार, हांव शुभा फळदेसाय, सर्वोदय एज्युकेशन सोसायटीचे हेडमिस्ट्रेस. आज पृथ्वी डेव्हलपर्स आनी युवा द सातेरी शेळवण हाणें नेतुर्ले हायस्कुलां चलयां खातीर हेमोग्लोबीन चेक करपाचो कॅम्प दवरला. ह्या कॅम्पाचें इनॉग्रेशन करता आसतना म्हाका खूब खोशी भोगली, कारण डॉक्टर श्रेयान सगळ्या नेतुर्लेच्या भुरग्यांक, चलयांक, नेतुर्लेच्या सगळ्या चलयांक इतलें बरें एक्सप्लेन केलें की पर्सनल हायजीन आनी मेन्स्ट्री पिरियड हाजेर ताणें सरळ तांकां 1 to 1 अशें सारकें डिस्कशन जालें. आनी हें डिस्कशन म्हणटा कारण आमच्या भुरग्यांक गांव वाठारांत आवयन सांगप आसना. स्कुलांत तांकां शिकयता, पूण थोडे बॉयज गर्ल्स आशिल्ले कारणान तांचे कडेन तितली म्हायती पावना. पूण आज ह्या चलयांनी सगळ्यांनी सगळी म्हायती घेतल्या आनी तांच्या आपल्या हेल्थाची, आपल्या आरोग्याची ती कॅर घेतली. आनीक डॉक्टर श्रेया, तशेंच विश्वेश देसाय, चंदन देसाय, बाकीचे सगळे तांचे मेंबर, हेडमास्टर, सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. अशेंच कॅम्प ह्या गांवांनी जावचे अशें तांचे कडेन मागता आनी ते करतले. आमचें आरोग्य सांबाळपाक आमी आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर हांची जे स्वप्न आसा 2045 हातूंतले स्वप्न आमी पुराय करतली. महिला आमी सशक्तीकरण करपाक सदांच फुडें सरतली. देव बरें करूं. जय हिंद. सो आयज तुमच्या स्कुलांत हे कॅम्प ऑर्गनायज केला. सो कशें आसा हो एक्सपिरियन्स? एक्सपिरियन्स खूब बरो आसा, कारण जे युवा पृथ्वी डेव्हलपर्स इन एसोसिएशन विथ युवा जी सातेरी स्पोर्ट्स अँड कल्चरल क्लब आणि एक बरें इनिशिएटीव घेवन जो आसा न्ही, हो कॅम्प आमच्या नेतुर्ल्या शाळेक जो आसा तो हाडलेलो आसा. खरें तर अशा गांवगिऱ्या वाठारांक अशा कॅम्पाची खूब गरज आसा, कारण शहरांक जी आसा खूब मेडिकल फेसिलिटी आसतात, अवेरनेसूय तितली जाता, पण अशा गांवगिऱ्या वाठारांक जी आसा न्ही अशी अवेरनेस खूब कमी प्रमाणात आमकां दिसता. आणि ह्या क्लबान जे आसा न्ही, ह्या क्लबाचे वांगडी बाब चंदन आणि आमचो विश्वेश बाब ते फाटल्या दिसांनी आमकां येवन मेळ्ळे आनी तांणी सांगलें तांची संकल्पना जी आसा न्ही ती आमच्या मुखार मांडली. तेन्ना आमकां सुद्दां खरेंच बरें दिसलें की हो क्लब जो आसा न्ही खरेंच खंय तरी आमच्या नारी शक्ती खातीर जे आसा तो वावर करता.
आणि अशेच जे आसा कॅम्प तांणी संपूर्ण गोंयभर जे आसा ते रुजोवपाचो ताणें प्रयत्न करचो, जेणे करून आमच्या गांवगिऱ्या वाठारांतली जे भुरगीं जी आसा तांकां एक प्रॉपर नॉलेज किंवा अवेरनेस जी आसा ती तांचे पर्यंत पावची. हांव खरेंच म्हाज्या शाळेक हांव लकी समजता, कारण ताणें अशे इनिशिएटीव जे आसा म्हाका दिसता ते खूब कडेन करीत आयिल्ले आसात आनी सांग्यार दिसता पयलेच फावटी ताणें आमच्या शाळेक जे आसा ताणें हे इनिशिएटीव घेवन जे आसा ते केल्ले आसा. सो हांव तांकां सगळ्यांक आमच्या शाळेच्या वतीन म्हज्या स्टाफाच्या वतीन हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. अशेंच बरीं कार्यां जी आसा तांच्या हाताच्या खाला घडत रावू दी, आमच्या भुरग्यांक जे आसा ताजो बेनिफीट जायत रावू दी. थँक्यू. विशेष आयज हो तुमी कॅम्प जो आसा हे स्कुलाक घडोवन हाडला, सो कशें दिसता आनी तुमच्या मनाक कसो येयलो? युवा दीस खातीर गेल्ले आमी 2011च्यान कॅम्प्स करताले, पूण ते एक कमी प्रमाणात आसताले, कित्याक आमचे भुरगीं सगळे तेन्ना तितले आमी व्हडनाशिल्ले. सो आमी तेन्नाच्यान कंटिन्यू कॅम्प करीत आसा. लास्ट टायम पसून आमी एक 3 म्हयने पयलीं ब्लड डोनेशन कॅम्प केल्लो. सो आतां आमी कितें चिंतलें की आमी खंय तरी कुडचड्या वयल्यान भायर सरपा जाय, कित्याक ज्या जाग्यार गरज आसा त्या जाग्यार हो कॅम्प जावपा जाय. सो आमी सगळ्यान भुरग्यांनी बसून एक डिस्कशन केलें आनी आमी कितें चिंतलें की एक इंटिरियर्स म्हणजे आतां नेतुर्ली स्कूल त्या जाग्यार आमकां दिसता की अवेरनेस त्या भशेन ना ज्या भशेन आमचे कुडचड्यार ज्या शहरान आसा तशें हांगसर ना म्हणून. सो आमी कितें चिंतलें की ब्लड हेमोग्लोबीन चेक कॅम्प विथ अवेरनेस प्रोग्राम करया म्हणून. सो आमी डॉक्टर ममता डॉक्टरीक मेळ्ळे आमी, जी PHC सांग्या आसा तेंच्यांनी आमकां खूब सपोर्ट केला. सो थँक्यू व्हेरी मच म्हणटा मॅडम. तेणे आमकां डॉक्टर श्रेयाक कॉन्टेक्ट करून दिलो आनी आमी जेन्ना श्रेया मॅडमीक मेळ्ळे तेन्ना तेंच्यांनी आमकां उमेदीन रिस्पॉन्स दिलो की आमी येता म्हणून तुमच्या वांगडा. सो थंय धरून मागीर आमी हो कॅम्प चालू केलो आनी आमचें एक सदांच चिंतप आसा, जर तर आमी एक 100 रुपया जोडटा जाल्यार 5 रुपया फाटल्यान तुमी परत सोसायटी खातीर कितें करचें म्हणून. सो पृथ्वी डेव्हलपर्स हेजो प्रोपरायटर हांव जावन आसा. सो आमी चिंतलें की आमी जे एक सोसायटी खातीर करचें ते रायट जाग्यार आनी रायट लोकांक खातीर करचें म्हणून. आमी केन्नाच पब्लिसिटी लागून कांय करूं ना. सो आमी हें करता तें खरें एक युवा दीस खातीर आमी सदांच जो केला आयज पर्यंत कितें काम केलां आमी तें लोकां खातीर केलां. सो आमकां जाय आसलेलें की खरें गरजेचें लोकांक मेळचें म्हणून आमी हो सगळ्यांनी एक बरोबर चिंतून हो कॅम्प आमी सांग्यार केला. नेक्स्ट आमची कॅम्प आसतले ते मोरपिल्ला आसतले आनीक खोला आसतलो. सो हेय आमी इंटिरियर्स थोडी मिन्स आयडेंटिफाय केल्यात. तेय स्कुलान वचून आमी मेळटले, तेंचे हेडमास्टराक मेळटले आनी त्या सायडीनूच आमी कॅम्प करतले. आनी अशेंच आमच्या युवा दीस खातीर आनी पृथ्वी डेव्हलपर्स आमी सदांच फुडें आसतले असले कॅम्प करपाक. जावं खंयच्याय स्कुलांक दिसता इंटिरियर स्कुलांक की तांकां असो हो कॅम्प जाय म्हणून जाल्यार तेंच्यांनी आमकां कॉन्टेक्ट करपाक जाता. आमी अवश्य त्या स्कुलान वचून आमी हे कॅम्प ऑर्गनायज करतले. थँक्यू. आयज हो कॅम्प दवरला आसा स्पेशली चलयां खातीर, सो कशें आसतलें हेजे सगळे कॅम्पाची थोडी म्हायती? आमी हो कॅम्प ऑर्गनायज केला हे ग्रामीण भागांत. कित्याक काय म्हणल्यार चलयांक एक लक्ष कळचें की अनेमिया म्हणल्यार कितें, हेमोग्लोबीन हें कित्याक गरजेचें आसा. म्हणजेच आतां आमी आज हेजो टॉकूय दिल्लो आसा रिगार्डींग मेन्स्ट्रुअल हायजीन आनी डायट बी कशें आसचें तें. कारण ग्रामीण भागांतल्या लोकांक तर ताजेर थोडें खबरूच आसना, ताका लागून हाजेर एक टॉक दिल्लो आसा. आनी आतां आमचे हातूंतले प्रायमरी हेल्थ सेंटरांतले नर्सीस आयिल्ले आसात टू चॅक द हेमोग्लोबीन. सो जांचे कोणाचें हेमोग्लोबीन लो आसा तांकां आमी सप्लिमेंट्स दितात. आतां पयलीं आमी गांवांक आतां तुमी म्हणलां तशें की चली ज्यो आसा या बायलो ज्यो आसात तांकां हेजे बद्दल चड म्हायती आसना. आतां आमी आतां हिमोग्लोबीन आसा तुमी चॅक करतले, पूण आमी पळयता की सेक्स एज्युकेशन बी इतलें इम्पॉर्टंट आसता. सो तेजे बद्दल कितें सांगपाक सोदता तुमी? तेंय इम्पॉर्टंट आसाच, पूण आतां कितें जालां आतांच्या भुरग्यांक थोड्यांक सांगपाक गरज ना. पूण थोड्यांक आतां टॅक्नॉलॉजी इतली वाडिल्ल्या कारणान युट्यूबार बी सगळें पळोवन भुरगीं ऑलरेडी शिकिल्लीं आसात. तीच पेरंट्साक सांगपी आसात थोडीं. पूण थोड्यांक जें खबर ना, थोड्यांक कशें आसता की तांकां थोडीच अर्दकुटी नॉलेज मेळिल्ली आसता. ती अर्दकुटी नॉलेज ही सदांच माल आसता. सो एग्जॅक्ट कितें आसा, खरें कितें घडटा आमच्या शरिरान हें सांगप खूब गरजेचें आसा आनी तें भुरग्यांक कडेन पावपाकूच गरजेचें आसा. सो अशें कॅम्प जावपाक जाय अशें दिसता तुमकां? हय, अशें खूब कॅम्प जावपाक जाय आनी सगळे कडेन लोकांक भुरग्यांक म्हणटा खरें एक्चुअल कितें ताजो हें तें कळपाक जाय. ताजो मेन ध्येय कितें आसता, बाबा आमच्या बॉडीन कितें चलता हें कळपाक जाय. ना जाल्यार हे क्रायम्स रेप हें वाडत वतले. भुरग्यांक खबर ना. एक बाबा प्युबर्टल एजाक कितें आसता, एक एट्रॅक्शन निर्माण जाता दुसऱ्या बद्दल. बाबा ते कित्याक लागून जाता, काय हॉर्मोन्स आमच्या आंगान कशे चेंज जातात हें जर भुरग्याक कळना आनी ताचेर फुडलें जर कळना कशें कितें जाता तें, जाल्यार तें कळप सामकें गरजेचें. सो सेक्शुअल एड्युकेशन इज ऑल्सो इम्पॉर्टंट.